thousand and lakh of students coming on the street, hitting on the streets for their right, but are not ready to, ask the resignation of this education minister. Why? Why is he so important? When he has spoiled the future of the youth, when he has played with the future of the youth, I must say over here, PM Modi ji, it's going to be a big loss for you and for your particular party, Bajpa party, BJP party, whatsoever. But we are not keen in knowing that. At the end of the day, it is the students, the children, it's their parents that who has worked so hard to get them at this state, this level. Today, along with their parents, they are agitating today in Delhi. From different states, tell me one state which is at peace today. One state. The whole country has hit the road. And today, if you go to see, every student, every child is crying today. You all have taken the democracy away from them. It is their democratic right. You all have suppressed their voices. You all have got the cops on the street. Lathi charge for the students, for the children. Lathi charge, that's the least that we could ever expect from this government. What you all have done to the youth today, as we can see in Delhi for the Jantar Mantar. सगळे प्रोटेस्टाक तुम्ही पुलिसा मुखार काटाय आणि हे सारखे जब बीजेपी डरता है पुलिस को आगे करती है एंड दिस इज व्हाट यू हैव डन टुडे. इट इज रियली सैड टू सी टुडे. आमगेलो सोनम वांगचुक, he has been, on humanity grounds, he have been agitating, protesting, hunger strike. 20 days, it's not a joke. 20 days to do a hunger strike, it's not a joke. तूं म्हाका 2 दीस उपास राव म्हूण सांगून मुको जावपा ना. आनी तेणें 20 दीस उपास केलो. वाय? फॉर द सेम फ्युचर जनरेशन. ही इज one man army who stood by the children, who stood by the students, who stood by the youth. And he is not this particular, whoever the Amdar, whoever the MLAs, whoever the ministers are there in your particular khake, that is in BJP Sarkar. Yes, your particular Sarkar has all these ministers who are uneducated. But Sonam Wangchuk is a highlighted person with, I don't know, n number of degrees, which none of your ministers can meet up to it. And today, you all have just lifted him up like a garbage. जेशकोन तो न्हिदलो आहलो तुमी चादरां बादरां हाण, पुलीस बी हाण, तेका लिफ्ट केलो. You all could have done it in a systematic way. You all were so concerned about him. You all should have picked him up in a systematic way. You all have bought an ambulance, lift him up nicely, take him up. आता कोणा तुमगे मोत्र्या बोर दिताय मरे तुमी. आता एका जेशकोन लिफ्ट केलो, I must say, PM Modi has to resign. Not only the education minister, because today what I'm looking at, because you're not even bothered about the children today. That's what I'm looking at. If you were so concerned about the youth and the children today, you would have asked your particular minister, the education minister, Dharmender, to resign. And you would have shown that concern to the 1,000 and lakh of students who are hitting the street today. And all this particular youth would have honored you today. Honored you. But today they are literally crying for their rights. Will it happen is a big question mark. And today in solidarity, we, the Goans, stand together, stand united with Sonam Wangchuk and the youth of India and asking the resignation of the education minister at the earliest. Thank you. जी पीसफूल प्रोटेस्ट जे आसता, जे पीसफूल प्रोटेस्ट सद्दां आमी म्हणटा, आमी बूक हडताळाक बसता, एक प्रेशर एक्टींग म्हणून गव्हर्मेंटाक एक लायफ लॉस जाल्यार ते प्रेशरान पडटले म्हणून. पूण खंयच लागीं आमकां दिसना आमची कोण प्रेशरान पडला कसो. ते इज इवन वॅलीड. आतां ते पीसफूल प्रोटेस्ट आमी म्हणटा बूक हाडटा, हंगर स्ट्रायक करपाचें आतां हेन्सफूल.
You see now, Karapur people now, more than 100 days they are sitting for protest. They have set for agitation, and they have been sitting over there. And more of them are Nari, the women who has hit the streets today, who has gone on streets today for their rights, for their democratic rights. But you see, our government is least bothered. Whether you do or die, it doesn't really matter. All that matters to them is their party. Today, they are the same people who had brought this BJP Sarkar into power, and they are the same people who are crying on the streets today. So he's least bothered about his own karyakartas, the own people who has brought him in power today. So it doesn't really matter who dies and who is sustaining today, who has life, but at the end of the day, his belief is only one thing, that BJP Sarkar and the power, that is what matters to them. शिरीष बाब शिरीष बाब तुमकां कितें सांगपाचें आसा आयज जेन्ना इतले इंडियेभर एक सिंपल गोश्ट म्हणल्यार रेजिग्नेशन दिया फॉर द अकावंटेबिलिटी ऑफ जे भुरगे मेल्या तेजेर आयज ते करपाक आमकां लाखांनी लोकांक भायर सरचें पडलें भुरग्यांनी भायर सरचें पडलें आनी पेरंट्सां जे कामां बा सोडून आयचे दिसा ते पार्लमेंटान वचपाक भायर सरले कितें दिसता तुमकां इंडिया खंय पावलें तें हेका लागून पयलीं बेजिकली म्हणल्यार आमकां कळपाक जाय की 500 रुपयाची आनी 1000 रुपयाची जनता आयज जे युवा भायर सरला ते बेजिकली खंय तरी दुखता आनी त्रास जाता आनी तांकां त्रास फेस करपा पडटा म्हणून भायर सरला आयज एक टायम असो आशिल्लो की लोक चिंत्ताले की युवा म्हणल्यार खंयचें लेटस्ट म्युजीक आयला which concert is going on where, which singer is performing where, which match is being playing where, ते चालू आशिल्लें पूण आयज आमी देशभरान एक गोश्ट पळयता की आयज खंयचो प्रोटेस्ट खंय चल्ला हेजो एक मेनू लिस्ट जाला आयज उत्तराखंड पळय आयज गोंयान पळय आयज तूं महाराष्ट्रान पळय आयज तूं हरियाणान पळय सगळे कडेन प्रोटेस्ट चालू आसा एक टायम असो आशिल्लो हेच युवा आमी सदां म्हणटाले की प्रोटेस्ट चालू आसा बरी गजाल आमी लायक आनी फेसबुकार कमेंट मारताले पूण आयज अशी परिस्थिती आयला की फेसबूक आनी इंस्टाग्राम फाटीं उरला आनी लोक रस्त्यार येवपाक लागला आयज जेन्ना तुमी म्हणिल्लें की तेंचेर कितें प्रेशर पॉयंट पडटा काय म्हणून प्रेशर पॉयंट पडो ना पडो तेंचेर पडो ना पडो पूण हर एक सामान्य युवाचेर प्रेशर पॉयंटाचेर बटन दामता ते चिड्डयता की प्रेशर वाडून आयज तरणाटे भायर सरपाक लागला युवाचे उलटे पळोवपाक गेल्यार मिनींग म्हणटा तो वायू युवाज ओपोजीट इफ यू डू इट इज वायू आनी वायू हो केन्नाच स्टॉप जावपाक शकना आनी ज्या दिसा वायू बंद जातलो त्या दिसा संवसार आनी पृथ्वी बंद जातली आयज अशी परिस्थिती आयला की अश्वमेधाचो तो घोडो आसा तो तरणाट्यांनी त्या युवांनी सोडिल्लो आसा आनी तो अश्वमेधाचो घोडो अंतीम काबार जायना तो पर्यंत तो घोडो धांवत रावतलो आनी आयज पळोवपाक गेल्यार आषाढीच्या म्हयन्यान विठूची माऊलीची एक वाटेन वारी चालू आसा आनी एक आमची अशी परिस्थिती जाला की आयज आमकां हाडून रस्त्यार सोडला आयज कसल्या कामा खातीर आमकां प्रोटेस्ट करपाक पडटा काय म्हणल्यार पेपर लीक आयज कसल्या कामा खातीर प्रोटेस्ट करपाक पडटा जाल्यार आमचे जागे आमचेच स्वताचे पुर्वजांनी सांबाळिल्ले जागे आयज जे लुटून व्हरता तेज्या खातीर प्रोटेस्ट करपाक पडटा आयज प्रोटेस्ट कित्या खातीर करपाक पडटा काय म्हणल्यार एम्ब्युलन्सी ना हॉस्पिटलांनी ट्रिटमेंट सारको ना हेज्या खातीर करपाक पडटा आयज तुमी बारीक नोट केला आसतले मडक्याचो नंबर आनी लॉटरीचो नंबर केन्ना लीक जायना पूण पळोवपाक गेल्यार लीक जाता जाल्यार एग्जामीचो पेपर लीक जाता आयज कॅसिनोचो नंबर केन्ना लीक जायना पूण एग्जामीचो पेपर लीक जाता कित्याक लीक जाता म्हणल्यार हेतून अशें दिसता की आयज पळोवपाक गेल्यार मडक्याचे एजंट कॅसिनोचे एजंट आमचे प्रोफेसराकी हुशार हे केन्ना घडटा जेन्ना आमी अंगुठा शाप मंत्री जिखून हाडटा आपल्या पोटा भरपा खातीर आनी आपल्या बॉल्सां भरपा खातीर जेन्ना असले आमदार हाडटा तेन्ना ही गोश्टी घडटा पेपर लीक पेपर लीक पेपर लीक लीक आपुणसो जातलो हो लीक करता तो खंय तरी कार्यकर्ता आसतलो नाल्यार खंय तरी कोणा तरी घूस खावन तरी खंय तरी पेपर लीक जाला आसतलो आयज म्हाका एक तुमी म्हणटात आयज गोंयच्यान कितलेशे भुरगे IAS ऑफिसर जावपाक जाय कित्याक जायना हेजे बद्दलूय शिकपाची गरज आसा आयज आमी पेपरार दाखयता न्यूजार दाखयता अनएम्प्लॉयमेंट इज एट हायेस्ट रेट सरकारान केला कितें अनएम्प्लॉयमेंट काबार करपा खातीर आयज समज कसलोय फिगर चेंज जाला जाल्यार तो फिगर चेंज जाल्यार बँक बॅलन्साचो ह्या आमदारांच्या आनी मंत्र्यांचो नाही आनी कोणाचोच न्ही आयज अशी परिस्थिती जाला गोंयान की आयज तूं इमेजीन कर पयलीं नॅशनल वायज कितें प्रोटेस्ट जातालो तेन्ना गोंयकार भायर सरनासले तेन्ना गोंयकार आसताले आमी आसूं आमी करता पूण एक लक्षांत दवरा आयज
तेन्ना तरी थोडे आमदार मंत्री थोडे बरे आसताले तितलेय लुटपा वचनासले. आयज अशी परिस्थिती जाला की हर एक आमदार आनी मंत्री लुटपा लागला. पळोवपाची परिस्थिती अशी जाल्या. हांव सिंपल गजाल विचारपाक सोदतां की आयज आमी पयले खुबशे गोश्टी एक टायम असो आशिल्लो की आमी डिस्कशन करताले. आयज इंडिया पाकिस्तान मॅच, इंडिया श्रीलंका मॅच, आयज AB डिलन खंय म्युजीक प्ले करता, आयज खंयची म्युजीक खंयच्या क्लबान चालू आसा, खंयचो DJ खंय वाजयता, DJ चेतास खंय आसा, DJ आनी न्युक्लियर खंय आसा, हेजे बद्दल उलयताले आमी यूथ आसतना. पूण आयज आमी कितें उलयता जाल्यार अरे आयज खंय प्रोटेस्ट चालू आसा, आयज लेटस्ट प्रोटेस्ट कोणाचो चालू आसा, आयज कोणाचो प्रोटेस्टान कोण बसला, आयज हंगर स्ट्रायक खंय आसा. सो हे डिस्कस चालू आसा. पूण आयचे दिसाक आमी पळयलेले हेज अ यूथ आमी एक टायम पळयताले की अरे लेटस्ट टेक्नो म्युजीक खंयची आयला, टेक्नो बॉलिवूड म्युजीक खंयची आयला, आनी आयज खंय चालू आसा, आयज लुटमार खंय चालू आसा, हो प्रोटेस्ट चालू आसा. आयज दीस वर्सभर शिकता आमी एंट्रन्स एग्जामी खातीर. आयज युवा वर्सभर आपले सण एटेंड करना, आपलो ते जावं चवथ जावं दिवाळी जावं क्रिसमस जावं एटेंड करनासतना एग्जामीक तयारी करता आनी लास्ट मुमेंटाक कळटा की एग्जामीचो पेपर लीक जाला आनी तेच्या आवय बापायक कळटा लास्टाक की पेपर लीक जाल्ल्या कारणान तेज्या प्रेशरान तो वचोन खंय तरी सुसायड करता. हेजो जिम्मेदार कोण? एका खुनी म्हणून कोणा मानपाचो गरज आसा जाल्यार घेवपाचो की हेजो कल्प्रीट क्लियर कट क्रिमिनल म्हणटा तो सरकार. गोंयान आनी खुबशे देशभरान आमच्या इंडियेन डबल इंजीन सरकार जो आसा तो सरकार आनी हांगा गोंयचे राज्याचे तशे देशभर युवाक कसो डबल सिस्टमान काबार करपाचे हो डबल इंजीन सरकार करता. आयज एज्युकेशन मिनिस्टराची क्वॉलिफिकेशन काडा. तुमी कितें हे चिंततात की बाबा तो स्वता एक दीस सांगता आपूण चाय विकता तो मनीस देश कसो चलयतलो. आतां म्हाका एक सांग, खंय तरी सैरीकेक वताले चले भुरगे जेन्ना सैरीक करता तेन्ना आमी विचारता न्हवरो कितें शिकला, खंय कामां आसता, कितें करता, केन्ना येता, केन्ना वता तेन्ना. पूण जेन्ना एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचें एज्युकेशन डिपार्टमेंट कोणाक दिवपाचें आसता तेजें एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन तरी विचारा. ताका कांयच क्वॉलिफिकेशन करना. एज्युकेशन क्वॉलिफिकेशन शूड बी आस्क फॉर. आयज सिंपल तुमी विचारपाक गेले, आयज आमचे एज्युकेशन मिनिस्टराक थोडे आसतले पूण बाकीचे विचारले PhDचो फूल फॉर्म म्हणल्यार ताका खबर उरपाना. तांकां इंग्लीश पेपर तांकां हांव चॅलेंज मारता, तो धर्मेंद्र प्रधान आसूं ना तो नरेंद्र मोदी आसूं, व्हायट पेपर दी आनी पेन दी आनी ताका सांग एक एप्लिकेशन ड्राफ्ट कर आनी दाखय म्हणून. एप्लिकेशनाचें स्पेलिंग एप्लिकेशन सारकें बरोवन दाखय, AP कितली आसा ती P कितली आसा ती एप्लिकेशनाच्या तेंय बरोवन दाखय म्हणून सांग. जेन्ना तो करेक्टली बरयतलो हांव तेज्या वांगडा भोंवतलो. चल इतली चॅलेंज ताका एप्लिकेशन क्लियर बरोवन दाखय म्हणून. आयज गोंयान कितलेशे आमदार आसा तांकां न्यूजपेपर वाचपाक कळना. तेंच्या हातीन न्यूजपेपर दी आनी वाचून दाखया म्हणून सांग. आनी देश चलयतले आनी गोंय चलयतले. कसले चलयतले रे तुमी चलयतले तुमचे बँकेचे अकाउंट चलयतले आनी आशिल्ले ते 2 नंबराचे धंदे चलोवपाक शकतले. तुमी देश आनी गोंय चलोवपाक पावपाना तुमी. सो सरकारान आनी युवान एक अंडरस्टँड करपाची गरज आसा. घरान बसून फेसबुकाचेर लायक कमेंट बंद करात, भायर सरात, रस्त्याचेर देवात, रस्ते आडवपा पडल्यार रस्ते आडायात. चडांत चड एक सांगता 800 म्हणून तुमकां जॉबां मेळपाना आनी जॉबां मेळटली जाल्यार तुमकां कितें ना कितें दिवन जॉबां मेळटली. नाय तूं खंयच्याय आमदाराचो आनी मंत्र्याचो फेवरेट कॉन्स्टिट्युएन्सीचो आसपा जाय तेन्नाच तुका जॉबां मेळटली, नाल्यार जॉबां मेळपाना. एटलिस्ट गोंय आनी देश साल्वार करपा खातीर तरी देवा. थंय तुमकां जॉब मेळत ना मेळत पूण गोंय आनी देश साल्वार करपा खातीर तुमकां मेडल अवश्य गोंयकार दितले, हेतून दुबाव कांयच ना. थँक्यू. Just to add on to this, आतां कोण एक भुरगो आपणाक एक जॉब मेळटो जाल्यार देखून you see minimum qualification is required. Minimum qualification म्हणटात. Why when it comes to ministers particular qualification range कितें ना election ना बसता येता तोणा they should also meet up to the criteria no. तेंगली बायोडेटा आसपा जाय, तेंगे क्वॉलिफिकेशन कित काय म्हूण and then only there has to be a transparency. आतां दुसरी गजाल म्हाका फकत एकूय लास्टली I want to say मोदी जी प्लीज हम लोगों को पुराने दिन वापस दे दो बाबा. पूरे दिन वापस दो. प्लीज हम लोगों को वापस दे दो. अच्छे दिन नहीं चाहिए. देखा हम लोगों ने, we have seen the worst of the days during our सरकार. So kindly give us बुरे दिन, पुराने दिन and ये जो अच्छे दिन है वो आपको मुबारक और आपके कार्यकर्ताओं को मुबारक.